भौशीक भलायकेची राखण करपा खातीर निर्णायक पावलां उबारतना शांतीनगरांतल्या अधिकाऱ्यांनी थेट गटारा सकयल वचपी 25 वर्सां पोरणी लायनीची सुवात बदलून पीडब्ल्यूडीच्या उदकाची नवी पायपलायनी बसोवपाक सुरवात केली। हांगा पायपलायन शिफ्टिंगाचें काम चालू जालां, इनॉग्रेशन केलां। आमचे जे पायपलायन्स आसा, ओल्ड पायपलायन्स आसा सगळ्यांचे वाड्यावयल्यांचे 20-25 वर्सां पयलींचे पायपलायन्स जे गटरांतल्यान वयता आनी हे एक लॉंग पेंडिंग काम आसलें। आमी शिफ्टिंगाक ट्राय करतालीं कारण गटरांतल्यान पायपलायन वचून बारीक सुद्दां लिकेज आसल्यार बरें उदकान गटराचें उदक मिक्स जावपाचे चान्सीस आसता आनी दुयेंस पडपाचे चान्सीस आसता। सो हो एक आमचो रिक्वेस्ट आसलो खूब वर्साच्यान आनी आयज ते आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जावन आयज इनॉग्रेशन जालां। खुबशीं कामां जी पेंडींग आसलेली आमच्या वाड्या शांतीनगरान म्हज्या वॉर्डान ती चालीक लागला। म्हणजे हे पायपलायन जावन रोखडोच रस्त्याचें काम चालू जाता आनी अशीच इन पायपलायन वेगवेगळी कामां आसा जी ऑलरेडी खंय तरी इनिशिएट जावपाक चालू जाता। ही सगळी जे उदरगत आसा ती आमच्या वास्कोचे आमदार दाजीबाई हांच्यांनी घडोवन हाडला, तेंच्याच गायडन्शिपा अंडर ही सगळी कामां आतां चालू जाला। देव बरें करूं म्हणपाक सोदता बाईक, कारण फक्त आपल्या एका एरिया पुरतेच न्हू तर सगळ्या एंटायर वास्कोन बारीक बारीक कामाचेर सुद्दां ते इतले भर दिता, इतले इम्पॉर्टन्स दिता आनी सगळें डेव्हलप करपाक ट्राय करता। सगळ्याकडे बेजीक नेसेसिटी म्हणटा ती उदकाची आनी क्लीन उदक आनी बरें उदक मेळप सगळ्या लोकांक हे सामकें बेजीक म्हणटा तशें, ताज्या वयर हें कांय नासता। आनी हांगा ह्या शांतीनगरच्या ह्या भागान हांगा थोड्यो पायपलायन्स गटरांतल्यान भितरल्यान गेल्ल्यो, खुबशेदां हांगा कंटेमिनेशनूय जालें आनी लोकांक मागीर दुयेंतूय पडली। सो तांचो डिमांड आशिल्लो की ह्यो पायपलायन्स चेंज करच्यो म्हणून। सो आज हे आमी काम स्टार्ट करता आनी हें काम स्टार्ट जातकूच म्हणजे इमिडिएटली हाच्या मागीर ह्या रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग जातलें। ह्या भागा भितर एक बरें पयलीं बेजीक फॅसिलिटीज दिवप हें सरकाराचें एक हें आशिल्लें आनी त्या दृश्टीन आज हें काम स्टार्ट जाता। फाटीं आमी हायवे कडल्यान भायर म्हणजे हे सगळें हायवेक तेकून आसा, सो हायवेक पसून बरें हें करपा खातीर आमी हायवेच्या ऑथॉरिटीजांक रिक्वेस्ट केल्या, खंय खंय जाय ते सर्वीस रोड्स दिया, खंय खंय रिटेनिंग वॉल्स जाय ते रिटेनिंग वॉल्स दिया, सो लोकांक खंय त्रास जावचो न्हय। सो एका बरोबर आमी लास्ट टायमूय सांगिल्लें की पावसा मागीर खुबशीं कामां स्टार्ट जातलीं म्हणून। सो ही सगळीं कामां ताजोच एक भाग आसा आनी 8 दिसां भितर आमचें स्वतंत्र पथाचें ब्युटिफिकेशन तें स्टार्ट जाता। चीफ ऑफिसर्स बंगलो वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा। सो खुबशीं कामां जी इतलीं वर्सां पेंडींग उरली ती सगळीं जाता। हे लोकूय बी तितलोच आमकां सपोर्ट करता की हो खूब गरजेचो आशिल्लो रस्तो, तर आमी पयलींच पास करून हाडिल्लो, म्हणून ही पायपलायन पयलीं घालप आनी मागीर रस्तो हाडप हें आमचें हें आशिल्लें। ना एक बरें दिसता बा, पयलीं दाजूचे धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेणी सगळ्या वॉर्डांनी पयलें अशें ना बा खंय मेजॉरिटी वोट पडटा तशें अशें कांय ना। सगळ्या वॉर्डान खंयची गरजेची गोश्ट आतां म्हणजे उदकाची हो मेजर इश्यू। उदीक, लायट, रस्तो इम्पॉर्टंट, लोकांक हो जायत आनी तेणी अशें बारीक व्हडलें अशें कांय ना, सगळेंच काम चालू आसा। जशें तेणी आतां सांगलें जेन्ना रेल्वे ब्रिजाचें काम चालू आहा हें केन्नाच जावं ना। 20-30 वर्सां जेन्ना ती पायपलायन जें आतां गटरांसून पायप वयता, लोक इट्टा उदीक आनी गटर मिक्स जाता, खूब जाग्याचेर जालें कित्याक पयलीं टायमाचेर घालपाचें म्हणून घातलें आनी ते गटरान आसूं ना कितें कोण काय पळोवंक ना, लोकांक जालें कित्याक नळ येयल्यार पुरो। पूण आतां खंय तरी तांकां लोकांक त्रास जावपाक जेन्ना पायपांक कलम लागली आनी लागली न्हू, आतां एक बरी जाल्यार बा सायडीसूनय काडटा, लोकांकूय त्रास जायना। लोकांनी एक काम करपाचें बा जशें आमदार आपणें जें काम करता तशें तुमी तुमचें काम करा। आतां रस्त्यार येता तेन्ना तुमची पार्किंग आसता, पार्किंग ऑलरेडी सांगल्या बा लावपाची ना म्हणून ऑलरेडी नोटिफिकेशनूय येयल्लेलें आसा। पूण खंय तरी लोकांनी सहकार करपाक जाय। हें अशें ना बा आमदार आनी कावन्सिलर्स काम करतले आनी तुमी खाली येवन हांगा फोटो काडटले, तशें जावपा जायना। कचरो आसूं नाल्यार आनी कितें आसूं, हे आपणाचें प्रत्येक मनशाचें हें आसा बा आपूण कितें करता तें ड्राय आनी वेट वेस्ट। आमी म्हणटा हायवेचेर दाजी म्हणटा ब्युटिफिकेशन करता, ब्युटिफाय दाजी कचरो वयतलो पूण मागीर येतले सायडीचेर तुमी कचरो उडयतले, ते परत आमकां त्रास। पूण तें जावपा जायना। आमचें धाकटो वास्को, आमचें धाकटें गोंय हें क्लीन आसपा जाय, सुंदर आसपा जाय। एअरपोर्ट हांगा 2-3 किलोमिटर एअरपोर्ट आसा, म्हणून इतलेंच मागता बा जे आमी आमदार आसूं नाल्यार कावन्सिलर जी कामां करता ती टिकोवपाचें काम तुमचें आसा आनी तुमी अशें टिकतले म्हणून अपेक्षा करता। आनी फुडल्या हेका येताना आमी कितें बा ह्या एरियान बरें कितें दिसतलें, रस्तो आसूं नाल्यार गाडयो कशें तरी खंयच्यान नाका तशें दिसपा जायना म्हणून इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं। जे पायपलायनीचे काम असले ते सारखेच गरजेचे असले कित्याक लास्ट वीक 20-22 वर्सांपासून ह्यो आमकां खूब त्रास जातालो, जेणे करून आमकां उदक टायम टू टायमूय येयनासलेलें आनी उदकाचो प्रेशरूय येयनासलेलो। सो हे जे असलेले ते पेंडींग खूब ते पेंडींग असलेले, जेणे करून आयज खंय ना खंय हो इश्यू तडीक लागलेला, रिजॉल्व जाल्लेलो आसा। सो हांव आमच्या आमच्या आमदाराक आनी आमच्या कावन्सिलराक थँक्यू म्हणटा तेच्या बद्दल।
सो तशेंच आता जे आमदारान आमचे जे आयज अंडरपासाचें काम चालू केल्लेलें आसा वास्को, सो खूब जाण म्हणटाले ताका पिशान काडटाले की हे तुज्या कडेन जावपाना ते तेज्या कडेन जावपाना म्हणून, पण ते आयज खंय तरी तेणी काम तेणी करून दाखयल्लें आसा. जे काम पॉसिबल ना ते तेणी काम करून दाखयल्लेलें आसा. आमच्या दाजीबाई कडेन खंयचेंच काम इम्पॉसिबल अशें ना. आयज तेंच्यांनी ते आपल्या हेतून कश्टान ते सगळें करून दाखयलें आणि 5 दिसांनी ते अंडरपासाचें काम कंप्लीटूय जावपाचें आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर.